हांवें संदर्शन केलें थंयची युनिस ब्रिट्टो हे आशिल्लीची सुमार कार्यकर्ते म्हाका पावल मोरेस पुरो थंय मेळ्ळीची. मागीर हांव थंयसून वसंत एकाल घरा गेली. मागीर BJP सलदाना तांगेल घरा गद्दे पुणी येरी तशे पुरो वचून मस्त इंटरव्यूज करून ते एक कार्यक्रम हांव ते सुची प्रसार केल्ले आनी ताजे येदेचे तांणी पुरो कसो पुरो कोंकणीन उलयले कडेरी ते म्हाका बेंगळूरा पेटय म्हूण आयले त्या वय ताजे हे कसले कुडके कुडके हे संदर्शनाचे पुरो बेंगळूरा पेटयले ते प्रदेश समाचारांत ते विशय आयलो. तसली एक संभ्रमा घडयेन तूं हांव सुरवेक वामन मामाल वटू म्हगेले मुलाकात जाले. मागीर तशीच तांगेले कोंकणी हे कसले होराट मुखार वता वतात आनी एक दीस आमगेले KG नायक मामाल हॉट हनुमान ताजी माडी येदी तेन्ना भविष्य चडावत कोंकणीचे पुरा कसले मिटिंग्स आनी जावं दिले थंय जाताले. थंय तांणी म्हाका न्ही कन्सेप्टा फेर्नांडीसाक आपयश करून आकाशवाणीन तूं कशी कोंकणी कार्यक्रम लायक करून व्हर आकर्शक कोर आमगेले कोंकणी जना चड चड थंय येवचेशी कशी कोर म्हळेली एक विचार हे करूंक आमकां आपयलेले. तेन्ना आमी आमकां थंय बदल जावन कोंकणी कार्यक्रम करूंक आमगेले हाची भितरी डिपार्टमेंटा भितरी कसले अडकळे सुरवे आमी चड ड्युरेशनाक दिताले कार्यक्रम. आतां खंयचे खंयचे कार्यक्रम येवन थंय कितले कट्ट जाले ते ड्युरेशन म्हळ्यार तांतू उण्या हे आयले म्हळ्यार पुरो तागेले एक सांगून घेतले कडेन तो तशी तेन्ना मंगळूर आकाशवाणीचो निर्देशक जावन आशिल्लो वेंकटेश गोडखिंडी ख्यात बांसुरी वादक तांणी आतां प्रवीण गोडखिंडी ल्हान येवन एक दीस मेळ्ळेची वामन मामू आमकां आपयश केलेले भारी खुशीरी आमगेले निर्देशकांनी वामन मामाल भेट न्ही जाल्ली. ते जावन थोडे दिसान आमकां ವೆಂಕಟೇಶ್ ಗೋಡ್ಖಿಂಡಿನ ಫೋನು ಏನ್ರಿ ನಿಮ್ಮ ಶೆಣೆಯವರು ಬಂದು ಚಂದ ಮಾತನಾಡಿ ಹೋದ್ರು ಏನು ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದಾರೆ ನೋಡಿ ಮಳರಿ ವಾಮನ್ ಮಾಮನ ಬೆಂಗಳೂರು ಆಕಾಶವಾಣಿ ಜ್ಯೋತ್ಸ್ನಾ ಕಾಮತ್ ತೈ ತನ್ನ स्टेशन डायरेक्टर आशिल्लीची तांकां डेल्लीक पुरा पत्र व्यवहार करून मंगळूर आकाशवाणीन तूं कोंकणी कार्यक्रमा ड्युरेशन चड जावका म्हणून एक मनवी घाल्लेली. म्हळ्यार हांकां ते एग्जिक्युटीव कोरका जाल्यार कश्ट आसता न्हू कोणाक स्टेशन लेवलार तशी इंथ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದಾರೆ ನೋಡ್ರಿ म्हणून म्हणलें थंयसून वामन मामाल वटू चड लागशिल्ले मागीर हे जाता गेले. म्हळ्यार तुमकां ते होराटकारार परिचय तेन्ना मेळ्ळो तुमकां तशी म्हाका मिगेले हांव तुड घास करतना वामन मामू म्हाका एक होराटगार जावन सुरवे ताका हांव पळयलेले. मागीर विश्व कोंकणी संमेलनाक वता वता वतरी ते संमेलन जात तरी तांकां हांव विश्व कोंकणी सरदार जावन पळयले. सरदार जावन तांणी केल्लें काम म्हळ्यार ते मुखेलपण तांणी घेतिल्लें पुराय ते पळयलें. तशीच मागीर म्हाका तांणी कोंकणीची एक गुरू जावन म्हाका एक दीक्ष दिलेली. म्हळ्यार ते दोलताय म्हाका हांव आकाशवाणीतूं मस्त वर्स कोंकणी कार्यक्रम केला. विश्व कोंकणी संमेलनाची निरूपणे तांतूं हांव भाग घेतल्या. ते दोलताय म्हाका मिगेल कोंकणी तितली सम ना म्हळ्यार म्हाका कागूत नाशिल्लें जाल्यार मिगेल कोंकणींत हांव खंय खंय सम कोन्न घेवका बरोवची कोंकणी कशी बरोवका ಒತ್ತಕ್ಷರ ನಾಶಿ कसा कोरका म्हळेलें तसले एक दीक्ष दिलेले एक गुरू जावनूय हांव वामन मामा पळयता. तशीच मागीर तो म्हाका बापूस जावन तो सुमार संदर्भार आशिल्लो. मागीर लास्ट मिगेल चरडशी आशिल्लो एक भावनात्मक जावन आशिल्ले संबंद तुमगेले भितर आशिल्ले आमी पळयला ते तुमगेले सगळे एक दोग जणय तुमी तागेलो मस्त लागशिल्ले जावन ताका मस्त जावका जावन आशिल्ले. केणी मामाल उडगास खंयचो पयल्यान पयलो ताका तागेलो मेळ्ळो उडगास खंयचो केणी माम? प्रथम जावन म्हाका एक तीर्थरूप समान जावन आशिल्ले तांणी पयली 2 तारीख एक देवादीन जाल्ले भारी एक बेजारूय जाल्लो म्हाका. म्हळ्यार कसो की एक नमने अंधकारशे आयलो कसं करचें कसं म्हणून मागीर कसं करचें देवाल इच्छा कसं की ती जावू का मागीर तांगेलें शरीर हांगा दवरलें मागीर श्रद्धांजली दिल्ली. ह्या संदर्भार पुनरपी हांव ते आमगेल्या देखून चमकलेले एक चेतनाक हांव पुनरपी एक श्रद्धांजली ह्या मुलाक हांव दिता आसा.
म्हाका मनांत मस्त रडता आसा वय वय म्हळ्यार मेगेल आनी तागेले एक संबंध म्हळ्यार तितले नमने एक बॉन्डिंग वय वय फस्ट म्हाका वामन मामाल ओटू सादारण तो शिवमोग्गांत सर्विसार आसतना सिंडिकेट बँक आशिल्लो तो आमी आमगेलो ऑफिशियल टुरार वतना हांव मैसूर सेल्स इंटरनॅशनल आशिल्लो वय मालगड मनीस एकलो थंय आसा म्हणटना आमी वचून मेळटालेची ताणें थंय बसतरी आतिथ्य परत दिवन वय. येतारा बुकारा तेन्ना तो कोंकणी चळवळी कितलो देव न्ही तो सादारण एक 88 नंतर ಬಹುಶಃ तो देवलो ताजे नंतर तो थंय खंयच्या तरी मुडबिद्र आयलो म्हाका कळ्ळें मुडबिद्र आयिल्लें म्हूण मुडबिद्रे वतना ताणें सोणी येवका तुवें म्हणून कितले केवळ गरकड आपयल म्हाका हांगा तुंबेन तूं ताणें आपयल सो ते तुंबेन तूं म्हाका मागीर मेगेलेची कार्य हें चटवटीक चड आशिल्लो तो कोण म्हाका वचूंक जायनी ताजे नंतर चमकलां हांव भारी बेजार जाता वय. ताजे नंतर मस्त घटना आसा आनी काही वय, मुखार हांव वय, सांगता वय. तुमकां नाही हांव ताजे गेले एक कसं म्हणून पळयलें म्हळ्यार कोणाकय तो एक लागीं आयलो म्हूण जाल्यार मागीर तो तांकां एक मस्त लागीं तांडून घेवन तांगेलो टू एक व्यवहार एक तांगेलो टू एक संबंद दवरून घेता आशिल्लो आनी तांकां उडगासन आपोवचे यो रे म्हणचे जेवण खाणां करचें तें पुराय आशिल्लें मस्त तागेले शकुंतल मागीर तागेले तुमी म्हणलें ते आरंभीक काला विशयी तुमी सांगले तेन्ना आकाशवाणीचे एक हाजे खातीर आनी म्हणून मागीर तुमगेले अवकाश केन्ना ताका तुमी पळयले वय मागीर अशीची 1990 ताजे मध्य हे 8व्या वळेरींत कोंकणी भाशे स्थानमान मेळटरी ताजे एक सुरवे वर्साचे एक आचरण संभ्रम म्हणून केल्ले हांगा टावन हॉलांत त्या कार्यक्रमांतूय हांव भाग घेतला मागीर MC जावन पुराय मागीर हे जाल्ले कसले अकॅडमी जाल्ले ताजे संदर्भारी पुराय मागीर थंयसून आमगेले विश्व कोंकणी संमेलनाची तयारी सुरू जाली ते नवरत्न हे आमगेले कॉम्प्लेक्स SL शेटाले थंय ऑफिस आशिल्ले कोंकणीचे थंय मस्त मिटिंग्स कितले मिटिंग्स पुरा जाण थंय येवन आमी मेळचे आशिल्ले मस्त समिती जाल्लेची हांव एक सांस्कृतीक समिती एरिक ओजारियो तांगेले अंडर मागीर एक वेदिकेची समिती म्हळ्यार आमी कोण पुराय निरूपक जावन काम करता हांव कन्सेप्टा फेर्नांडीस मागीर टायटस अशी मस्त जन उषा मोहन पै अशा पुरो मस्त जन आमी जाल्यार प्रधान इनॉग्रल आनी समारोपाचे ते दोनी हांव आनी कन्सेप्टा फेर्नांडिसानाची मेन स्टेजर केलेले ते अशा पुरो नातल्यार परिसंवाद समिती कोण कोणाक आमी हाका टॉकाक म्हळ्यार थंय हे दिवच्याक उपन्यास दिवचे आपोवका म्हणलेले तांगेले आर्टिकल हाडोवचे ते पळोवचे ते हे ताजे असले आनी सांस्कृतीक कार्यक्रमाकय आमी निरूपक जावन काम करताले तेन्ना मस्त हरिकथा अशा पुरो मागीर संगीता कार्यक्रम अशा पुरो त्रियात्र गोंयचे हांगा गोड्डे रामायण असो मस्त कार्यक्रम 7 दीस डिसेंबर 16 तारीख दोन ಬಹುಶಃ 22 तारीख ताई तसले भूतपूर्व 7 दिसा कार्यक्रम तो ताजे तयारी सगळे वर्ष ताजे एक माड्डी उबारून घेवन एक उद्घाटना कार्यक्रम म्हळे हे म्हळे ते म्हळे मस्त कार्यक्रम वामन मोटू काम केलेलो तो उडगास पुरे मस्त नाही त्या संदर्भात तुम्ही सांगल्यात म्हळे एक MC करचे म्हळ्यार बरे एक चमकलीची ते स्टेजार चढली आणि उलयलेलं नाही ताजी मागशी तुम्ही सगळे नियाळ घेवका जाता खंय दाखोवन कसं कार्यक्रम जाता असं आणि कसं पुराय म्हळ्यार चुकी ना अशी सांगता जाल्यार ते पुराय तुम्ही रिसर्च करका जाता ह्या संदर्भात वामन मामाक तुम्ही मस्तपंत मेळलेले आसतले मस्तपंत तागेलो भासाभास केलेले आसतले उलयतले आसतले तेन्नाचे व्यक्तित्व तागेले कशें आशिल्ले म्हळ्यार ते आमकां स्टेज अनाउन्समेंटाची फुल्ल जबाबदारी एरिक ओजारियो आनी तांणी इतले आमकां रिहर्सल घेताले म्हळ्यार आतां फायचे कार्यक्रम आसले आज आमी सगळे तांकां सांगून दाखोवपाचे स्टेप बाय स्टेप तशी तांतू चेड वामन हस्तक्षेप नाशिल्लो तेशी आमकां ताजी पुराय आमकां ट्रेनिंग दिल्लेले एक नमने खडक एक मिलिटरी शिस्तारी तांतू ಬಹುಶಃ एरिक ओजारियो ओटू काम केलेले मनशांक कोणाकय
एक कशी एक स्टेज कार्यक्रम कोरका मळेल एक शिक्षण त्या नमने तांगेला मेळतते ते हांव हे विश्व कोंकणी संमेलना संदर्भारी म्हाका तो एक पाठ मेळ्ळो म्हूण सांगू इच्छा पावता आनी ते तांगेले दोगाले तितले मेळामेळीर ते चलता वामन मामाले आनी एरिक वझार नातले खंयचेय कमिटी आसा पुरो ते पुराय वामन मामाले एक उतराक पुरा कमिटी जन कितले चंद कोण तागेले तसले एक व्यक्तित्व ते तो एक मध्ये एक सूर्यशी बाकी सुत्तू एक नवग्रह अशी पुरा कमिटी जन वेंकटेश बाळ आसा पुरो नातल्यार आमगेले महेश नायक आसा पुरो नातल्यार आतिथ्य समितीची KG नायक आनी आमगेले आनी कुडपी दामोदर प्रभू कुडपी जगदीश शेणै अशी विलियम तांणी प्रवासाचे आजे ताजे मस्त प्रवास म्हळ्यार आईल जनांक ट्रॅव्हलिंगाचे अशी मस्त कमिटी आशिल्लीची ते पुरा कमिटी जन आनी तांगेल पशी चड प्रायाची इवन BV बाळीग माम तांणी ताय वामना म्हणून एक तांणी निंबूचे क्रम म्हाका तितले म्हळ्यार वामन माम तितले चंद कोणते एक निभायसून व्हरतालो एक लायक एक आडळितगार तो नातल्यार इतले व्हड एक विश्व कोंकणी संमेलन अभूतपूर्व न भूतो न भविष्यती म्हणजे एक तांणी करून दाखयले त्या संदर्भारी एक त्रिविक्रम व्यक्तित्वाचे एक उक्तावण आमकां तागेले दिसलें म्हूण दिसता म्हाका म्हळ्यार ताजे उद्घाटना समारंभाक देवेगौड येयलो आमगेले तेन्ना कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री तांणी आनी ताजे खातीरच विशेष जावन आमगेले KC प्रभून हांगसून सरस्वती गुजरात आशिल्ले तांणी थंयसून सरस्वती न्हंयचे उदकाक एक कळशां भरून हाडले ते वयरसून अशी देवेगौडान तांणी मंत्रीन हांगा घालचे सकल थंयसून एक फावंटनशी ते फुट्टून वयर येवचे तसले एक हे केलेले तांकां समजावन एक ऑर्केस्ट्रा ताका समजावन एक पद्याचे गायन वृंद गायन वृंदा विशयी सांगचे जाल्यार 100 चड काय एक 125 चड गायक एक वेळेरी तांणी तितले जनांनी आमगेले बाळ मामाले गोडी गोडी होडी भास कोंकणी आसा पुरो नातल्यार विजयनाथ भट्टाले आमी वीर कोंकणी संतान आसा पुरो चाफरा हांगेले रचना आसा पुरो अशी मस्त पद घेवन घेवन ते प्रकार आनी ताजे काही पुढे वेदी मुखार एक सनय एक वेदीक आसताली तांतू फर्स्ट हान्य पुराय गेस्टान येवन बसतरी तांकां आमगेले पुराय दुसरे आमगेले खंयचे हे आसा कम्युनिटी आसा GSB आसा पुरो क्रिश्चन आसा पुरो चेपटेकार आसा पुरो नातले सिद्धी आसा पुरो अशी दुसरे खारवी कुडबी हांगेले सगळ्याले एक 4 मिनिटाचे एक तांगे संस्कृती दाखोवचे एक प्रात्यक्षिक आशिल्लें ते पुरो पळोवन देवेगौडा उरलोच्याक सब्जेक्ट थंय मेळ्ळे तांणी सांगले हांगा मिनी भारतच आसा मू तुमगेले हांग म्हणून सांगून घेवन तांणी सांगिल्लें आसा मार्गरेट आळवा सुरेश कलमाडी अशी पुरा व्हडोड्ड मनुष्य पुराय थंय वेदीर आशिल्ले बिशप तेन्नाचे ब्लेस बाजिल डिसोजा तांणी मानादीक आनी पुरा आशिल्लेची तसले एक वैभवोपेत एक ते एक समारंभ भोवशा मिगे जिवनांत हांवें आनी पळयनी वय वामन माम एक तेन्ना म्हळ्यार ते हांगसून आमगेले मेन नेहरू मैदान आसून सूर जालेले पुरुश हांव ते हांगा संमेलनाचे हक्क ग्राउंड आयिल्ले वय भारी एक अविस्मरणीय घटन ते आनी बस्ती मामान तेच केल्लेले ते एक स्वागत भाषण प्रास्ताविक जावन उलयलेले तांणी आनी पुराय अमेरिकातून आनी भारताचे पुरा कडेसून आयिल्ले प्रतिनिधींक पुराय वामन मामान एक सगळे एक कोंकणीचे एक दर्शन आनी तागेले एक कसले विजन आसा ते पुराय तांणी सांगिल्लें तितलें अद्भुत सांगता आसतना म्हाका एक रोमांचन जाता म्हळ्यार एक हांवें कोणके एकल्यान विजीट आयिल्लें तेन्ना म्हणलें एक कोंकणी म्हळ्यार ते एक भास मान न्हय ते एक नमुने एक इंटँजिबल एक स्वरुपाचे म्हळ्यार खंयचे तुका धरूं जायना ते आतां तसले एक स्वरुपाचे एक विशय तांणी एक इतले व्हड एक रूप ताका दिवचे साध्य जालें
म्हणल्यार त्या सान त्या विश्व कोंकणी केंद्रात जेवो त्या विश्व संमेलनान तूं संमेलना फुडें तेजी बिजांकूर जावन आसच्या पुरो म्हण लागता म्हळ्यार इतले व्हड एक आयाम ते घेता म्हळ्यार कल्पने ताका तेन्ना आशिल्ले म्हणून म्हाका दिसता आसा म्हळ्यार तो मस्त दूरदृष्टित्व तागेले बद हे एक सनसल हिशी डॉक्टर BM हेगडेन एक आमगेले एक सलेचे एक सभेंत सांगिल्ले ते घेवन तेन्नाची KK माम तांणी पळय आशिल्ले ते मिटिंगांतू थंयसून वामन मामान ते घेतलेची घेवन मागीर ते साकार करचे दृश्टीन कितले भोवंडी म्हणून बारसले मागीर तांणी अमेरिका थंय वचून आयलेची हांकां पुराय घेवन बाकी पदाधिकाऱ्यांक पुराय घेवन ताजी मागशी तांगेले केद व्हड एक दूरदृष्टित्वनी ते विजन आशिल्ले म्हणलेले ते सांगू साध्य ना म्हळ्यार ते आमकां दिसता आतां पळयतना आतां हें टँजिबल स्वरुपाक येवन पावला आमगेले आमकां मनान तूं अर्थ करून घेवच्या शक्य जाता हें एक विश्व कोंकणी केंद्र हांगा लायब्ररी हांगा हें हांगा तें पुराय आशिल्लें म्हणून आतां आमकां आसा म्हणून लायब्ररी पळयतना कळटा बट तुमी दोग जाणांनी हें बिल्डींग जत्ता आसतना आमी म्हळ्यार बिल्डींग जत्ता आसतना तुमी पळयलां हें बिल्डींग जत्ता आसतना सुमार काळ तें बिल्डींग म्हळ्यार सुमार 2005 फावंडेशन स्टोन जाल्लेलें 4-5 वर्स तुमी बिल्डींग पळोवन आसतले म्हळ्यार लागीं घर तुमकां ताता वेळा पळयत आशिल्लें कितें तो थंय तेन्ना कार्यालय हांगा आशिल्लें नवरत्न हांगा थंय तात्ता वेळा ताणें फोन करून आपोवचें हांव कशें खातीर वामन माम कसं काम न्हय पळय एक शरणान भेट जाल्यार थंय लायक विचार उत्पन्न जाता ताजी खातीर आनी कसले ना गे यो तेन्ना परत म्हाका गे न्ही म्हणून बारीक भगवचन उलोवचें आशिल्लें वामन मामान मागीर हांगा येत तरी मागीर ते आमगेले हे बांधवी वाडता एक धुवशी मागीर जाल्ले तेजे फुडें ताणें म्हाका कोणाले जाल्यार ही कोण गो ही आकाशवाणी डायरेक्टर आसांचे वामन माम तूं म्हाका डायरेक्टर न्ही म्हणून सांगू नका हांव तुगेले येवन तशें म्हणटा म्हणून कोणी लेखची विलावारी म्हणून म्हाका येवची इन्विटेशन आतां आकाशवाणी असिस्टंट डायरेक्टर म्हणून येवचें आशिल्लें हांव सांग तूं हांवें न्हू सर थंय तो म्हाका डायरेक्टर म्हणूनच जा म्हणून ना तूं जाता न्ही मुखार एक मनशाक एक सान कितले तागेले कितले सान प्रयास आसच्या पुरो कितले व्हड प्रयास आसच्या पुरो त्या मनशाक एक मान दिवचे एक क्रम आसता पळय ताका येद्रा बसून आशिल्ल्याक मस्त मना मस्त खुश जावका मस्त एक तागेले व्यक्तित्वा वयर खुश जावका तसले एक फिलींग दिता आशिल्लो येद्रा बशिल्ल्याक स्विकार करचे नमनो आनी तागेले वांटून घेवचे विशय वांटून घेवचे रिती ते पुरो तेन्ना दाखोवन आशिल्लें सो आतां तुमी विश्व कोंकणी संमेलना विशयांनी पुराय केलो सांगलो बहुशा ताजी नंतरची कालगट्टार तो अकाडेमीचे कामान तूं चड व्यस्त जाल्लो म्हण दिसता म्हाका त्या संदर्भार तुमी काम करून आसतले तागेल्याक म्हळ्यार मस्त सकट ताणें साहित्यीक जावन आशिल्ले एक समान सेमिनार टायपाचे सुमार काम करेल ताणें त्या टायमार तुमगेले कशें आशिल्लें तागेलें वटू हांव कवी गोश्टींतू मागीर अशी पेपर मंडन असल पुराय मस्त केला तांगेले मार्गदर्शनारी मागीर तेची तुमी हांगा हे बिल्डिंगाचे एक विशय सांगिल्ले सांगता म्हाका आनी तेन्ना आमगेले कार्यक्रमाचे अधिकार जावन आशिल्लो डॉक्टर वसंत कुमार पेर्ला आनी मुकुंद प्रभू आमगेले संशोधक आमकां एक कार करून ते आकाशवाणी पेटोवन सुरवेक बिजेसून मुकुंद प्रभू मामाक हे केलें पीक केलें मागीर आमकां दोगांक थंयसून हे करून हांगा हे बिल्डींग जावचे कडेन आपोवन हाडलें आनी तेन्ना जोर पावसा वेळू आनी पुराय थंय थंय अशी हाका हे दिवचे खातीर गोणी गिणी पुराय अर्द बांदिल्ली बिल्डींग घालून आसा चोडूक एक नमने अट्टळीक शिकोवन पळय मेट्टा न्ही जायनी तशी पुराय जावन आमी वतना मुकुंद प्रभू पुराय वामन मामन पळय हे बोर्ड रूम हे लायब्ररी हे अशी हे तशी म्हूण पुराय वर्णन करतना हांवें मन आलेकचे हे बाबा हे वामन मामाल एक आयडी म्हळ्यार कसो हांगा लायब्ररी केल्या कोण येता हांगा बोर्ड रूम काय कसं हे पळय जावचोच विशय मागीर हांगा अशी पुराय गार्डन पुरो आसा हांगा आमगेले कोंकणी गेले कसो पुरो आसा पत्रड्या पान आनी ते हे ताजी पुराय कृषी करू आसा तशें ते उंचा आसा अशें मस्त पुरो विचार सांगला ताणें तेन्ना मागीर मिगेला म्हणालो तुमकां पुराय हे हाण कसले दाखोवचे गोतोस अशें कोणताला
तुम्ही हे पुरो पेपर बरोवका अशी थंय एक केंद्र जाता आसा म्हणून तशी आमकां एक हे मेळका प्रचार मेळका ताजे खातीर तुमकां पुरो हाण दाखोवचें हें म्हणून तशी तागेले प्रती कामा मध्य कोंकणी केंद्र ताजे एक ध्यास एक हुस्क आशिल्लो वय म्हळ्यार तुका तो 1995 1995 ಅಂತೂ ते एक ताजे एक दीक्ष घेतली त्यांनी विश्व कोंकणी केंद्र बांदूका संमेलनाच्या अखेर दिसाक त्यांनी ते निर्धार घेतिलो नवा विश्व कोंकणी केंद्र बांदूका म्हणून बट 10 वर्ष उण्यान उणे 10 वर्ष ताणे सतत परिश्रम मारी ताणे एक म्हळ्यार एक हें केला ताजी मागशी लांबला तो एकांगी जावन होराट केला थोटा मागशी म्हळ्यार एक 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 निर्धार जाल्लो एक आलोचना आयली एक आयडिया आयली अशें करून एक विश्व कोंकणी केंद्र बांदूका म्हणून विश्व कोंकणी केंद्र कशी बांदूं येत आशिल्लें एक साना एक बिल्डींग बांदूं येत आशिल्लें पेंटा मध्येन तूं एक मस्त जाग साना जाग एक 10 सेंट जाग घेवन अवेलेबल घेवन तेन्ना रिसोर्सेस ना पळय तेन्ना तांणी कशें की ताणेची बँकांक आनी विंगड संस्थे संघ संस्थेलाक वचून डोनेशन रेज करून वरलेले दुडवार तांणी विश्व कोंकणी केंद्राचे एक स्वप्न पळयता आसची म्हणून ते आशिल्ले सान दुडवारी इतले व्हड गात्राचे एक विजन धरतशिल्ले तेन्ना म्हणलें जाल्यार ताणें तें साध्य करून दाखयलें म्हणटना तेचे म्हाका ते मध्येन तूं ಸ್ವಲ್ಪ ताणे हे केंद्राचे हाजी पूर जाता आसतना मिगेले वैयक्तीक जाल्लेले सगळी आरोग्य समस्या आनी अशी घरांतून हाजेतून हांव ಸ್ವಲ್ಪ तागेले कॉन्टॅक्ट उणे आशिल्ले उणे म्हळ्यार तो आपयता आसतशिलो मध्य सांगतालो तुका न्ही म्हाका जातक मेळा मेळूंकचें ना गो म्हणटालो तो मागीर हांव तागेले ಒಟ್ಟು लागशिले हक्का येयली 2010 बाकीबाब बोरकर महान कोंकणी कवी तागेले जन्म शतमानोत्सव संदर्भाक एक ಸ್ವಲ್ಪ महिन फुडें हांगा विश्व कोंकणी केंद्रांतू एक मिटींग आपयलेलें वामन तेन्ना म्हाकाय आपयलेलें म्हूण हांव आयली तेन्ना अशें आमी बाकीबाब बोरकराले जन्म शतमानोत्सव एक आचरण व्हड रितीन हांगा केंद्रांत कोरता म्हूण आसा ताजे बद्दल तुमगेले कसं जालें हे पळय आयडिया आसा कसा कोर येता म्हण ताणें निमगेताना हांव एक भयंकर धारष्ट्यारी हांव बाकी बाबाले हे कवन कोंकणी कवन कन्नडाक हांव अनुवाद करता म्हणून सांगून सोडलें मागीर म्हाका तें कोरता जाल्यार भारी कश्ट जाले म्हळ्यार ते सुरवेक तागेलें तें कवन संकलन म्हाका मेळूंक कश्ट जालें मागीर सुमार काळ अशी शोधन कोरून म्हळ्यार तें आतां आउट ऑफ हे आसता 5 जाणां 5 जाणां मागीर म्हाका मेल्विन रोड्रिगसाना तागेले आशिल्ली एक भारी जीर्ण जाल्ली प्रती ती दिल्ली मागीर ससायाचे फोटो कॉपी अशी हे झेरॉक्साचे ते दिल्ले काणून सोडून पळयल्यार म्हाका एक अक्षर अर्थ जायना तातूंतले वामन मामान म्हाका ताजे खातीर कितले बरो येद्दे धोडी डिक्शनरी परा हांगा कोंकणी केंद्र आशिल्ली पुरा दिवन पुरा दिवन पळय म्हळें जाल्यार मात ते वचना मागीर हांव एक वेळा गोंया गेल्या वेळा थंय राजय पवार तांकां भेटून एक बाकी बाबा वयर एक क्लास घेतले तांणी म्हाका इतले चंद कोन्न बाकी बाबाले ते वर्ड्स कॉइन करची रीती कशी तांगेले एक जाले पुरा म्हाका एक घंट बरी आमी रामनाथी राबिले थंय आमगेले हक्की येवन राबून आमगेले रुमांतू येवन पुरा सांगून ताजे नंतर हांव तेजे हे अनुवाद केल्ले मागीर ते नूपूर म्हणून ते प्रकट जाले विश्व कोंकणी केंद्रा तर्फेन ते पब्लिश केलेले मिगेले एक प्रथम एक प्रकटीत ग्रंथ ते वय म्हाका ताजे बद्दल म्हाका मस्त अभिमान दिसता त्या म्हळ्यार हाजी मागशी वामन मामाले मस्त एक कसा म्हणटाचे एक प्रयत्न एक ಒತ್ತಾಯು ते आसा तशें ते कितले समजला कसं म्हळ्यार म्हाका ते समजतेच ना हांव केल्लें काम समजल लागी ना म्हळेलें म्हाका गोतना जाल्यार तसले एक काम जी करचें ना वामन मामान करयसिलें ताणे मिगे वयर दवरलेले एक विश्वासू तितलो व्हड तो तुम्ही आनी खंयची विंगड पुस्तकां वयर काम केलां वामन मामाले एक अजेरी म्हळ्यार ಒತ್ತಾಯರಿ
मागीर हे नूपूर म्हण हे पांयजणाचे हे घेवन लिरिक्स घेवन एक सीडी त्या वेळी ते ಸ್ವಲ್ಪ काळ नंतर जालेले त्या वेळी आणि आमगेले पुತ್ತूर पांडुरंग नायकान ಸ್ವಲ್ಪ ट्यून केला ಸ್ವಲ್ಪ पुತ್ತूर नरसिंह नायकान ट्यून केला ते पुराय बेंगलोरांत ती सीडी जाली रफीक खाना नाही तांत भितरी ताजे पयशे पुढे हय रफीक खाना ताजे पुढे आमी निमगिलेले तेन्ना तांणी आमकां एक हद प्रमाणाचे कोट केलेले जाल्यार वामन मामा ते चिक्के नरसिंह नायक आणि पांडुरंग नायक ಒಟ್ಟು ಮೇಳನು ते सीडी तुम्ही हे केलं बेंगलोरांत तेन्ना ताका एक निरूपण एक आरंभीक या पर दिवच्याक पर म्हणून हा वय बेंगलोरा गेलेली ते स्टुडिओ ते रेकॉर्डिंग आणि पर जावन भारी चंद आयला ते भारी चंद ರೀತಿ ते आणि म्हाका आयके उडगास आसता ते पंचारती घेवन बहुशः ती सीड आमगेला सोका आणि खंयची पुराय तुम्ही तागेले म्हळ्यार पुस्तकाचे आमी घेवचे जाल्यार तुमगेले कारण मस्त सकट ताणें काम करेला पुस्तकाचे काम एक अनुवादा काम एक प्रकाशनाचे जे रिती प्रूफ रिडिंगान तो सुमार तुम्ही विश्व कोंकणी केंद्र साधारण पुराय पुस्तकाचे प्रूफ रिडिंग तुम्ही केलें साधारण वा मनमामान कसं बरयल्यार ताजी एक म्हाका प्रूफ तितू दितालो तो मागीर म्हाका खंयचेय हांगे कार्यक्रम जावो ताजे पेपरा खातीर एक वरद बरय म्हण ताणें ते हांव बरोवन म्हाका मना एक हंकार आशिल्लो हांव एक कन्नड MA जाल्लेली म्हाका लायक करून बरोवच्या गोत्त आसा म्हण पळय जाल्यार मिग्गेल हंतूय वामन वाम तागेल तांबडिंकान तिद्दुपडी करतालो तसले एक वामन वाम ताका तांबडे हांव हांगेला सांगू आशिल्लें मगे बामना वामन वामाल ते तांबडिंका पेन म्हणून निप्पोवन तितले तिद्दुपडी करतालो तो त्या सो जाल्यार म्हाका ताणें सुरवेक आमगेले मीना काकोडकराले वास्तू कादंबरी ताका प्रतिश्ठीत विश्व कोंकणी विमला वी पै साहित्य पुरस्कार मेळ्ळे म्हाका ते कोंकणीक तूं अनुवाद करी म्हूण ताणें एक आव्हान दिलेलें कन्नडाक खरें हांव ते अनुवाद करता जाल्यार ताका तयारी जावका न्हू तांतून कोंकणी ते शब्द पुराय ताका अर्थ सोदूचे हे पुराय सदां म्हळें म्हणके ना जाल्यार वा मनमाल फोन सदां येता म्हाका जाल्यार आत्तां कसो सूर जालें म्हळ्यार तागेले खंयता आयले कितलो मुखार बरी वारडीक म्हणजे वतगी नाही ताजें काम जो करता म्हणून सदां म्हळ्यार म्हणके निमगिता तेन्ना म्हाका जालें हे वा मनमाल अमसाराक म्हाका हेजें आशना हें म्हणून मागीर हांव एक दीस आनी गीता शेणई म्हाका एक गुरू समान ती कोंकणी विशयांत ती गेल्या काही एक वेळा अशी गेले ती मस्त अनुवाद करून घाल्लेली मनीशी तशी ती गेल्या एक वेळा निमगेले अशी अशी म्हाका हेची की कश्टशी जाता म्हळ्यार बारीक गात्रा बूक ते कशी म्हण नाही तुका जायना म्हण जाल्यार हांव जाय जाल्यार करिना म्हळ्यार ती म्हणून मागीर हांव म्हणून मला सांगलें अशी गीता शेणई करूंक तयार आसा हे एक हांव तिका दिवची वेळ म्हणून जायत तशें तूं अनेक कसले पुणी करी म्हणून सांगून घेवन म्हाका गोकुलदास प्रभुले पृथ्वी नमः ते नवलिक सान वय ते हांवें पृथ्वीगे नमना म्हणून वय चंद एक बूक वय ते केले मागीर हांगा चेरडूवाले दिसाक नोव्हेंबर 14 चेरडूवांक काणी सांगची एक स्पर्धा न्ही केलो पुरा बोलीचे चेरडूवा GS पेशापुरो क्रिश्चन आशापुरो चेपटेकार सगळे तांगेले एक काणी सांगची स्पर्धा करून तांकां इनामांनी दिले कडे ती तांणी सांगील काणी ती व्यर्थ जावन वच्ची नाका ते आमी एक बूक करुया म्हणून सांगून ताजी एक म्हाका तांणी ते कंपायल करचे संग्रह करचे एक काम दिले त्या वेळी ताजे काम तांणी ते जात आसतना तांणी मध्ये एक अमेरिका प्रवासा गेलेले थंयसून तांगेले भावाल गरकटसून भावा बायलेकराच्यान म्हाका एक दीस मगे मोबायला फोन करून ते काम खंयता आयला ते खंय राबोवच्याना हांव अमेरिकासून येवचे भितर आमी ताजी एक उक्तावण करता तसले एक कार्यक्रम जावका म्हण सांगून ते सांगून होडे माल्यो काणयो म्हणले हे वय एक बूक मिगेले एक हजेरी म्हळ्यार हांव संपादकत्व ते एक बूक जावची अशी वामन मामान एक तितले ध्यास ताका ते असल्यार हांगाचे काम कितें जाता आसा कशें जाता आसा म्हळ्यार एक ध्यास वय ध्यास मागीर अप्रकटीत मस्त काम केल्लेची एक स्वप्न
स्वप्न सारस्वत ताका ते एक आनीक व्हड एक इंटरेस्टिंग विशय तो एक्चुअली स्वप्न सारस्वतात तुमगेले विषय अध्याय पडतो वय ते वपास हांव निमगीत तुमगेले हो. ताजे पयस फुडें किणी मम्मालाक किणी मम्म तुमी ह्या पुराय साहित्यीक विशयाचे मस्त सकड जत्त आशिल्ले म्हळ्यार तुमी शकुंतल मायेन आयले म्हळ्यार तुमी तिगेले सारथी जावन तिगेले ह्या जावन येताली तुमी त्या टायमार तुमगेले म्हाका भारी खुशी दिसता सायड बाय सायड तुमगेले एक बांधव्य वामन मम्मालोटू आनीक गाडे जाता चमकले तुमकां आतां पळयतना म्हाका शिकून पळयतना कशें दिसता वामन माम तुमगेले कशें वेव्हार करता आशिल्लो शकुंतल मायले कशें वेव्हार करता आशिल्लो म्हळ्यार आतां आमी दोग जाणांनी येवचें हांगा येतना हांव खंयचेय कारणार हांगा भायर जो तुमगेल्या ऑफिसान बसून वचून येवन चमकला रे फस्ट गेल्या निम्बूचें किणी केस तो भायर बसलो ಕೂಡಲೇ ಬೆಲ್ ಮಾಡಲ ಅವರನ್ನು ಕರಿಬೇಕು ಒಳಗೆ येवಕ इतू भायर बसलो भायर बसना हंग भितर येवका तशी एक नमणारी एक तागेले एक हक्कू तशी हांव म्हळ्यार बिजी आसता तो ताजे मध्य आमी एक वचून घेवन हें करचें नाका म्हळ्यार हाजे भितर आमी जाल्यार आयन सब्जेक्ट सोडता मेगेलाग पुरा उलयता देवस्थानाचें आनी विंगड विशय कशें रावता कडेन जाता वैरा कोरकार तें पुरा म्हणून म्हळ्यार हे विश्व कोंकणी केंद्र ಅಂತ कशें म्हळ्यार हें कोंकणींत एक 42 की 43 पंगड आसाचे पुरा 3-4 धर्माचे आसाचे अंत त्या धर्माच्या हांकां कशी समान जावन घेवन वचच्यो का ते एक लिडरशीप क्वॉलिटी आनी हांगा पळय सगळे विश्व कोंकणी केंद्रांत पळय तूं हांगा खंय देवाल फोटो ना अशें म्हणून वामन वामू नास्तिक वा न्ही तो आस्तिकाची तो वेंकटरमणाल बंटवाळ वेंकटरमणाल इतलो भक्तू की तो थंय गेल्ले शिवाय तो शेनवाराचें प्रसादान म्हाकाय लावचें आसतना बरें चमकलो तें कसं जालें तागेलें पर्सनलाक मात्र सीमीत दवरून घेवन घेवन तो तितले नमने भक्तू जाल्यार हांगा तें सकडें हाडले कुडले तेका एक विंगड अर्थ येता म्हळ्यार खातीर तितले नाजूक ताणें तें एक आलोचन करून हांगा इंट्रोड्यूस कर न्ही ताणें तें एक आनी एक ताणें म्हाका ताणें खंय प्रवास वचचो गोवा वचचो बेंगळूर वचचो मुंबय वचचो हांव जावका ताका मोमन म्हळ्यार ताका एक साथ हें धैर्या खातीर न्हय ताणें हांव आसूं का हांगाची मणिपाला चमकलीची धर्मस्थळाचे धर्माधिकारी मेळूं गेल्लेची वतना हांव हें वचून घेवन तागेलो वाटो बसूं का थंय हांव तुमी वचून येयाचें म्हणचें ना म्हाका एक कसं की एक भाग्य येयलें की एक फुल्लाच ओट्टू एक वायू वयर वत खंय देवाले आंगार वता तसो एक तितलो व्हड एक महान व्यक्ती तो तागेलो वाटो एक वाय जावन घेवन म्हाका वयर वचचें तसलें एक भाग्य म्हाका मेळना कसो जालें म्हळ्यार ताका म्हगेले वयर भारी विशेश प्रिती अरे किण्या हें कोर अशें म्हूण तागेलो वाटो गेल्यार खंयच्याकय उणें पडना तितले नमण्यार लायक करून घेवन हॉस्पिटॅलिटी फेसिलिटी प्रति एक दितालो तो हांव सांगता तितलें नाका वामन एक तुमी मस्त कडेन तागेलो वाटो प्रयाण केलेलें आसा प्रयाण म्हणले कुडले म्हळ्यार उल्लोचे चड प्रयाणा मध्ये उल्लोचे मस्त काणी आसतले काणी मस्त आसाची मस्त फुडले विशय आसतलो तागेले लायफाचे मस्त तकड तुमी आयकला आसतले मस्त सकड सांगला ताणें तागेले बंटवाळान तूं कशें आशिल्लें तेन्ना फुडें ताणें कोण कोणा मेळ्ळे ताजे निमित्त कसं पुरो जाल्लें आनी ताणें कसं काम केलें थंय ताजे निमित्त कसले नमने रेखे आयलें म्हळ्यार तसलें एक पुरो आमी शेअर करून घेतालीशी म्हळ्यार तें आमी एक एक गटन आमी सोडवायता गेल्यार या तुमी दिल्यार अर्द घंटांनी पावयचना सो तशें जावन घेवन भारी एक नमने रे या तशें स्वप्न सारस्वताचें हांगा नाटक आमी हांगा स्टेज केलें इणेची तें ट्रान्सलेट करून घेवन हे केलें सागराचें मालती सागर त्या टायमार स्वप्न सारस्वत म्हाका उडगास म्हळ्यार स्वप्न सारस्वताचे एक प्रदर्शन जालेलें कन्नड नाटकाचें ताका भोवशें ताणें पळयलें दिसता वय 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 आनी ताका स्टेजीर आनी आपोवन ते कलाविदांक न्ही कसगी सन्मान करची की कसगी पुराय हानी पुराय केलेले ते कोण आमगेले गिरियाणा आरएक्स वय तांणी तेन्ना वामन मामन ते नाटक ते पळयलेले दीस तोर न्हू सुरू केला पण तांतू हांव एक एक्ट केला ते स्वप्न सारस्वतांत एक
एक फादर जावन हें केलां म्हाका मस्त एप्रिसिएशन आयलां म्हाका त्या स्टेजार चडची तसलो अवकाश दिलो कोण वामन माम वय ते दोळता तुम्ही नाटक केला स्कूला टायमारी कॉलेज टायमार पुरो केला व्हड रितीन व्हड रितीर म्हळ्यार असल एक नमनारी ताजे नंतर सोडलें त्या सकड आमगेले विंगड कामा निमित्तान तांतू केलें मागीर विंगड एक 2-3 नाटक आनी विंगड हाचेर जाल्ला तशें जावंक घेवन आनी त्या नाटकाचें कसं म्हणचें म्हळ्यार नाटकाचे साधारण एक 45 दकून 50 दीस ताईं एक पूर्व सिद्धते प्रॅक्टीस तें हें म्हणून ताणें म्हाका आपयलो पळय कितें म्हाका 6 घंटाक बंटवाळा वचूंक तागेले हाजे निमित्त वचूंक हाजी कंप्लीट जबाबदारी तूं काण घेवका हाजे पुरा ते कितलेय कसले जावं खर्च तूं म्हाका नेक्स्ट डे रिपोर्ट दिवका कोण येयलां कसो प्रॅक्टीस जाल्ला कसो म्हळ्यार टोटल रिपोर्ट दिवका ताका तशी एक 45-50 दीस ताईं हांव तें ताजे एक मॅनेजर जावन काम केलां कडेरी हें जाता तर आमी रात्री घरकड वतना 11-11:30 डेली म्हळ्यार थोडे हांकां आर्टिस्टांक 8-8:30 नंतर येवच्या साध्य जावचें एकलो प्रधान पात्रधारी ताका ड्रायव्हिंग स्कूल आशिल्लें ताण ते शिकवण ते प्रशिक्षण जाता ताणें वय तशी 45 जन की 50 जन आर्टिस्ट आशिल्ले 50 जनांक एक ಒಟ್ಟು कोरून घेवन एक हें करचें पळय प्रॅक्टीस एक नमने बेब्या वरणशें आज येल्यार तो ना अन्नेक ना म्हळ्यार तें बारीक कश्ट तें ಹೊಂದಾಣಿ काडचें तसं एक नमनारी जबाबदारी आमी घेतल्या मागीर गोवा चमकलें एक वेळा गोवा वचून तर आमगेले एक टेम्पल्स ऑफ गोवा म्हळ्यार एक नाही आता ते स्वप्न सारस्वत जातना तुम्ही वामन मामान तुमकां सगळे ते पळोवच्याक म्हळ्यार एक निर्वहण करूंक जबाबदारी दिली फुल्ल जबाबदारी दिल्या ताणें आनी शकुंतळ माई तांत भितर पार्ट घेतला तांत भितर तुमी हेंय केला म्हळ्यार ताजे निर्देशनाचें कामय केलां ताजे एक्चुअली म्हाका सुरवेक अनुवाद करून सांगलो न्हू वामन मामान त्या वेळा म्हाका पायक एक नी कॅप रिप्लेसमेंट ऑपरेशन केलें तुम्ही ते अनुवाद केलेले तुमीच स्वप्न सारस्वत नाटकाचे अनुवाद केलेले तुमीच ओके वय अनुवाद केले म्हळ्यार आमी गेले ते पाय्या दुख्खेचे हाजे खातीर हांव 2 म्हयने रजेर आशिल्ली सर्वीस सारस्तना हे तशी त्या वेळार हांव रजेरी मागीर आपास जॉयन जातरी थंय आमगे स्टुडियो भितर बसून पुराय ते ताजे अनुवादाक काम केला मागीर तशें तशी जाल्लेले शीच हांगा पेटोवन दिवचे ते हांगा टायप करून आपास ताजे प्रूफ दिवचे ते पुराय जालें मागीर आमी एक दीस हे नाटक करत जाल्यार कोण पुराय भाग घेवच्या इच्छ पावताची म्हणून एक हे केले सगळ्यांक पुरा जनांक मंगळुरांतू चेडावत नाटकांतू सक्रिय आशिल्ले पुरा जनां आयिल्लेची कोणाक खंयचे पात्र दिवचे ते परत असले वंटप ते काम पुरा जाल्ले जाल्यार आमकां जावका जालें म्हण आमकां प्रधान पात्रधारी विट्टू पैच आमकां मेळू बारीक कश्ट जाले कडेन मागीर कश्टार आमकां आमगेले गोकुलनाथ प्रभुल पूत अविनाश बरें कोण केला वय तो तेन्ना इंजिनियरींग शिकता पाप ताका आमकां दिल्लेले ओडतानी म्हळ्यार कितले फायनल इयर सगळी शिकचे वेळार आमकां येवन हांगा इतलो वेळू तो मागीर स्मिता शेणै ती वय पाप तिगे कॉलेज तिगे घर चेरडुवा हाजे मध्य ती पुराय वृत्तीनिरतची पुराण काम करून तांणी येवन आनी एम आर प्रभू तागेले ते व्यापारांनी जावन घेवन ताणें टायमार एक येतालो तो जाल्यार तो परफेक्ट जावन तागेले टायमार 5:30 की 6 घंट भितर येता तो मागीर सुमार चेरडू अंकांनी हे कसं करचें म्हळ्यार एक कांत खंय एक ग्रुप जावन तांणी खंय या मार्केटा सिनांतू मागीर आनी कडेन खंय हांतू खंयचे जेल म्हणत गेले ते बंदडेंतू ते पेट्ट खातल जावन आनी तशी मस्त केल्लेल्यांक दुसरे नमनेचे पात्र तशी केला ते कोण खंयचे खंयचे वांटीला खंयचे सिनांतू कोण येता असल पुरा कण हांवें घेतिल्ले ते म्हळ्यार ताजे एडिसेक्वेर ताजे डायरेक्टर जावन आशिल्ले निर्देशन म्हाका म्हणून दिल्लेलो वामन कड्यार म्हाका हे धोड हे निभायसूची मिजन जायना म्हणून जातना हांवें जावन वामन मामाला सांगलें अशी एड्डी पर तांणी कसगी एक आमगेले स्कॉलरशीप वांटोवची काय तांगेले धुवय हांगाचे तशी तांणी म्हाका मेळ्ळेची मेळ्ळेला हांव वामन मामाला सांगलें एड्डी सिक्वर लायक नाटक करची मनीस न्हय तांकां आमी एक निमून पळयलें कशें म्हणून जायता फोन करी म्हणून तांकां आपयलें तांणी येवन तर तांणी स्क्रिप्ट आनी पळयलें परत
साधारणपणे हें असले करू आमगेले तू ओपचे ना जाल्यार हांव करता म्हाका कांय तोंदर ना म्हूण सांगून ताणें ते गोवी आसाले एक पात्रय केले निर्देशनय केले भारी वावटयले ताणें भारी वावटयले तांकां म्हळ्यार हांनी हांकां सांजेक खाण बळ्ळी लंगडीसून हाडची काम आशिल्लें जाल्यार का पेली नाशिल्ली अशी खाण मात्र हाडून सगळं वांटूचें जाल्यार तांकां एक च्या ಒಂದು हांव घरासून येतना एक सन फ्लास्कांत करून हांव हाडचें ना जाल्यार मालतेका ना जाल्यार निवेदिता अशी कोणूय पूण एक फ्लास्कांत तांकां एक च्या करून हाडचें कोणाक एड्डीसीक परा तशी ते एक आमगेले ಸ್ವಲ್ಪ दीस हमतू चेल्ले काही आमगेले नलंदा स्कुलांत चेल्ले मागीर विठोब देवस्थानाचे बरी ना थंय जेळारा पेट्टनी खावका पडटाले जाल्यार आमी थंय प्रॅक्टिसांनी करून मागीर विजृंभणेर ते एक नाटक प्रदर्शन जालें सगळे हांव मुडगास आशिल्ले प्रकार टीव्ही रमण पै हॉल खंयचे कोंकणी तितले भरलेले कचाकच भरलेले पळयनी वय तशी एक भारी एक वामनोमल स्वप्न ते एक स्वप्न सारस्वत ते नाटक एक स्टेज हाडका म्हणून ताजी मागशी तागेले एक कितले प्रयत्न आनी तागेली ती आश पळयतना ताका म्हाका निराश करूंक मन येनाशिल्लें बदल जावन आमकां मस्त कश्ट जाला ते जाल्यार वामनोमल त्या नमने ओत्तायेनी प्रोत्साह ना जाल्यार खंडीत करूं साध्य ना आशिल्लें तशें तागेले तागेले वत्ता अशें म्हणटा पळय वत्ता यो आमगेलकारान करो का म्हणलें एक हें आसता पळय तें आखलस तें मस्त आशिल्लें अनेकल्यांकरान काम करोवची रिती अनेकल्यांकरान कामाक तांकां घेवचें तांकां घडोवचें म्हळ्यार ते कामान तांकां एक कल आसता म्हूण तांकां गोत आसता तांकां कॅपॅसिटी आसता म्हूण गोत आसता सामर्थ्य तांगेले ताणें भायर काडचें तसले एक गूण तागेले आशिल्ले सो हे आरंभीक काळात जावन मागीर आमी तागेले नाटक विश्व कोंकणी केंद्राचे नाटक हे ते पुराय तुमी मस्त सकड काम केलें मागीर तुमी वचन साहित्याची एक सरणी केली वचन साहित्याची एक मस्त तंतूय तागेले मस्त एक वताय आशिल्लो म्हळ्यार वचन तसले एक साहित्य हाडका म्हळ्यार न्हू ताजे अनुभव कशे म्हळ्यार ते वचन संपुट फस्ट गोंयांत बिडगड जाले म्हळ्यार दामोदर मौजनी गीता शेणै ताजे प्रधान संपादक आशिल्ले तशें तांणी हें केलें थंय केलें मागीर आपास हांगा विश्व कोंकणी केंद्रांतू ताजी एक उक्तावण जावका त्या संपुटाचें म्हूण सांगून सुमार भारतीय 21-22 भाशेक ते पुराय हें जाला अनुवाद जाला खंयचें वचन तशी हांगा ते उक्तावणे वेळार एक 5 वचन एक सांगून दाखोवत तसली एक चिल्ली कोणें आसल्यार पळय म्हूण म्हणली मी गेल्या कडेर हांव ग्रीष्मा किणी म्हूण एक चिल्ली लायक पद म्हणटा म्हूण सांगून घेवन तिका एक दीस तिका कॉन्टॅक्ट केलो तेन्ना ती सेकंड PUC तिका सेकंड PUC ते सायन्स म्हळ्यार कितले बिजी आसता ते चेडूं तशी जाल्यार तिका तूं हांगा घेवन येवं का म्हाका दाखोव का आनी हांगा आमगे केंद्र दाखोव का तांणी आपास तेसू येतना खंय कसले म्हणून सोदूचेशी जावच्यान पूण तसल तागेले तितले तांय तागेले हे मागीर तिका कशी कोण तिका तिगेला अम्माक तांगे तिका ते प्रॅक्टिकल हे ते ताजी मद्दी कशी पुरसत कोरून येवन तिने लायक कोण ट्यून आनी करून ते हे न्ही पद आनी म्हणलेले चंद्री तिरंगा ताजे उक्तावण जालें वामन थंय सोणी ते आनी हे तूं ग्रीष्मा खिण्या पळय कसं खातीर वामन नाही तिका आनी काही चंद कोण चड पद कशें आसन पण ती सेकंड PUC सायन्स तिगेला अम्मान तेसू तिका दिवचें आमकां हांगा मस्त मागशे मुखार म्हळ्यार तांकां ते भविश्यात न्हू नातल्यार तूं आतां कोण म्हूण पळय कसं खातीर वामन नाही म्हणटा गेल्या मागत्यान तूं कसो खतरनाक आयडी येता म्हळ्यार आयकला भंय जाता तशें नाही आमी हे वचन शिकोवचें शिबीर करया हांगा एक 3 दीस जन पुरे येवन शिकोवच्या कोणूय कोण मेळटा पळय म्हण आनी कोण बा म्हणटा एक वेळा हांगे कसं एक उल्लाल श्रीनिवास मल्ल्यार पुण्यतिथी ते तांणी वर्स करचें आशिल्लें तूं तसो ताका प्रती हाका हांव तेन्ना ड्युटीर आसल्यार एक वेळा म्हाका हांव MC मागीर एक वेळा हांव तागेले बदल उरलोच हाका म्हाका 12:30 वचून प्रसार सूर करता हांव 3:30 करताय गी हनंद मुक्कालताय हांव तागेले हे कोण मागीर हांगे लोटू स्कुटरार बुर्र म्हणून वचून थंय प्रसार सूर केला तितले ताय वामन मम्माल हे आशिल्ले ते उरलाल श्रीनिवास मल्ल्यार खबर उरलो जाल्यार एक अनेक कार्यक्रम करता तितले ताका एक अभिमान कडेर मालतीक मेळ्ळी आमगे मालती कामत तिगेल्या कशीची
वामन माम्याक हे वचन हे राग घालणे हांव करता म्हणाले हो वय वे म्हूण सांगून वामन माले वेले कळे कर गे तूं कर गे मागीर तिका तितले केल्ल्या पुरवे तिका तांतूय आमकां राग घालू जावं तसर पद खंयचे म्हूण सिलेक्ट करता मागीर तांतूय ಸ್ವಲ್ಪ ಪುರ ತಾನ್ಯತ ಲಾಯಕ ವಚನಕಾರರ ದೃಷ್ಟಿನಿ ಪೂರ ಚಾಂಗ ಅದೆಲ್ಲ ಖೈಗಿ ಎಕ್ಕಡೆ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಆರಿ अन्य दैव अवहेळन केलेले ಸ್ವಲ್ಪ ते मला ते कथा प्रकरण तश ते पळोवन आणि तांतू प्रातिनिधिक वचनकारांक काडका हांवे बसवण्ण जावं का अल्लम प्रभू जावं का अक्क महादेवी जावं का अशी पुराय तसल कोण वय तसले तांगेल वचन आयके कोरका ताक एक ट्यून घालू जास्त गिपडो का तसल ते कामच एक यज्ञशी सुमार दीस जाले त्या सिलेक्ट केलेले मागीर ते ट्रान्सलेशन नाही ये टायपिंग कोण पद म्हणताले ते स्क्रिप्ट आमी दिव तांतो एक 45 ಆಯ್ಕೆ केला पूरा संगो जायनपड 45 ಆಯ್ಕೆ केला 45 ಆಯ್ಕೆ कोण ते मागीर मला ते आणि कितले कडे ते केलते वय नाही सुरवेक मंगळूर म्हणून सुरू केलेलं ताडे कडे मंगळूरान तांकां 3 दिसाचे ताजे खातीर शिक्कू येतल जन जावं का न्हू तांतू इता गेले प्राय 15 कितले 40 भितरी म्हणून 15 40 भितरी कोण आसो तुजे मागीर कशी कोण हांव जाले वामन चिक्की 40 गंटोले जाल्यार कोण कसं जाय जाल्यार कर म्हणून ना जाल्यार तागेले केन्नाय 40 वयल्यांक प्रशस्त म्हणटा रे नाका जाल्यार चेडावत तांतू म्हणतारे येवन बसले आमगे निवेदिता म्हणतारी न्हय ती म्हळ्यार 40 बसले 40 वयले पुराय आनी हांवे पर्सनली फोन कोरून कितलीगी जन हाण आनी तूं हांगाचे बारी चंदा हेरी ते हिणे मालतेकान घाल्लेले ट्यून तीन ಸ್ವಲ್ಪ अभंगा ट्यून्स हे ते पर भारी कॅची हे पर घालून चंद कोण केले तिकेक लायक कीबोर्ड वाजितालो एकलो मेळ्ळो आणि ते चोरडवाने हंगा रब्बू का म्हणून वामन माले हंग रब्बो नो माला ते कांतांक पर देवस्थान संजे वरचे संजे पर कसं की खेळ खेळोचो तश पर बागी चंद कोण हंगा खाण जेवण चोरडू आम भारी खुश केले हा तशी भारी चंद इरदेले आणि ताजी समारोपाक नाही ताजे हक्का वाचे इल्वा आमगेल कोण भावी कट्टे आणि पर कोण काही बेंगळूर मागीर समारोपाक नरसिंहमूर्ती आमगेले तो गोकर्णनाथ कॉलेज कन्नड लायक वाग्मीत लायक कोण तो उलयलो मला तेका एक सन्माननी केला मी तिने या केलेल्या हांगा की जाल्ल्या बाई अम्मा म्हणची भितरी वामन मला हेरसा ताक म्हणाली ताक ब्लँक बसच्या कधी आहे ना ताजे पेटनोळीशी एका मागशी एकच वय शकुंतला आम्ही हंग आमगेले हंग एक स केंद्रांत कुणी कोरका आता मी सुरवे कारकळा कोरया कारकळा करतर मार उडपा करतर सुಳ್ಳ್या कोरया पुत्तुरा कोरया बंटवाळा कोरया विटला तो करची म्हणशील तेकडे विटलाचे कसं की इलेक्शनाची कसं की मध्यंतरी कसं की येऊन ते हे जाले आणि तुमका अशी हांव निमूज म्हणारी त्यानंतर आता ते कालगट्टे एक जाल्ले एक विजृंभणेरी मस्त सगळं काम तुम्ही तेगेले एक आकलं सारी केले ताज नंतर म्हणारी लास्ट एक 3-4 वर्षाचे एक तुम्ही मागशी पळयले म्हणजे जाल्यार चारीच व्यक्तित्व तागेले अनेक व्यक्तित्व तुमकां दिसले तागेले जिवनाची आखेरी पावंड तो आम्ही 75 तेगेला संभ्रमारी आचरण केले 80 इयर्स तेगेला आचरण केले जत्तर मागीरची एक कालघट्ट आस पळय ते आनीक स्पिरिटेड आशिल्ले तेगेले म्हणून म्हाका दिसता पळयता तुमकां कसो दिसता 2017 ಅಂತೂ ಶಿಗ್ಮೋತ್ಸವ केल्लो बॉम्बेंत तेगेले कितले 120 जनाक एक आर्टिस्ट हांगा दाखोवन व्हरून विंगड समुदायाचे कुडबी खारवी ताजे बॅलन्स म्हळ्यार ते सगळ्यांक येता कुंदापूर उडपी कारवार दाखोवन ते पिकअप कोरका टिक मारून घेवन तांगेले अरेंजमेंट्स कोरका आनी तांकां खंय राबोवचे खंयचे प्लेसार राबोवचे म्हणून पुरा प्लॅनिंग घालका तांगेले येवचे वचचे जाल्यार आमकां येतना ಸ್ವಲ್ಪ एक ತೊಂದರೆ जाल्ले मागीर ते समजलता वडाला मठान थोडे जनांक आनी ಸ್ವಲ್ಪ जनांक आमगेले ग्रेस पिंटोन तिणे भारी लायक हॉस्पिटॅलिटी दिवन एक आमगेले 25-30 जनांक तिणे तेगेले स्कूलांत लायक फॅसिलिटी फूड तांकां येतना तिणे लायक इनाम प्रति एकल्यांक तांणी भारी खुशी अशें त्या नमनारी
ग्रेसमेंट त्यांनी आमकां करून दिला वय वय कसं व्यवस्था म्हळ्यार वामन मामाला एक रीच म्हळ्यार मुंबय ओरका एक हांवें पयलीं अकाडमीचे विशय उलयता आसतना म्हणटा आसलें अकाडमी आसतना ताणें दिल्ली एक तशी आपोवन व्हेलेलो आसा वय, वय, थंड वय. सकड मस्त पळय हे शिगमोत्सवाक उद्घाटक जावन आमगेले तेन्ना हांगाचे गव्हर्नर तांणी पद्मनाभ नागालँडाचे. नागालँडाचे तांकां आपयले तांकां हे पुरो तांगे एद्राक ಸ್ವಲ್ಪ ಪ್ರಾತ್ಯಕ್ಷಿಕ पुरो जाले हांगेले मालतेकाले न्ही ते हाजे उर्दा मुर्ताचे मागीर हागेले कोण आमगेलो कुंदापुर बॉम्बे भास्कर वय ताण कामत भास्कर कामतीन वय ते हे बॉम्बे खेळाचे मागीर खारव्यांक गेले ते पुराय म्हळ्यार मागीर हेर्सा ಸ್ವಲ್ಪ कार्यक्रम आशिल्लो सिद्धिले न्ही तेच रात्री जाय थोडे पळयले पद्मनाभाचे तांणी एक हे दिले आव्हान कोणाक वामन मामाक तुम्ही नागालँडा हे सगळे ट्रूप घेवन वामन माम ताजी मागशी लागलो नागालँडा ओरी अशें कुंतला हे आमकां बॉम्बे व्हरून हांगा हाडटा नांकाल आयला हांकां आनी नागालँडाक व्हरचें जाल्यार तितले एक आत्मशक्ती त्यात तागेली 80 वर्साचे हे न्ही जाल्ला वय वय दिस इज इन 2017 वय स्वप्न सारस्वत वळारी हेचे मिगेल कडे नाटक आनी हांव खंयच्यान तुवें ना म्हणा शपथ घालून घेतला जाल्यार आपास घर घरची काणी म्हणून एक नाटक ओके. ते आमी आमगेले वेंकटरमण देवस्थान कोंचाडीची चातुर्मासा वेळार खेळ्ळेची हांव नुत्त पयसू आशिल्लें तागेले येवन सांगलें आमी एक नाटक खेळ्ळेची वय तशें तूं आमकां हांगा खेळय तें कोंकणी केंद्रा खातीर आनी एक बीस रोडांक बीसी रोडाक व्हरया बंटवाळाक व्हरया कडेरी रमण पै हॉलांत ते वय एक खेळ्ळेची मागीर मस्त ताण काम असल पुरा मिगेकराच्यान म्हाका सांगू गेल्यार मस्त हांव आनी ಸ್ವಲ್ಪ नाटक आनी बरयलेलें आसाची तशें अप्रकटीत जावन आसा वामन मामान सांगून मागीर आगेले शंकर नागान बरयलेले नन्न तम्म शंकरा ते कोंकणीक कोरून ते पुरो आसा तशीची ओडना जाल्यार तांकां हांव हें ताण म्हाका दिवची उमेद म्हाका प्रतीपन तांकां आयिल्लो वेळार तुगे कोंकणी लायक जावका म्हणले खातीर ताणें म्हाका जाग अशा पुरो सुनापरांत अशा पुरो भांगर भुंय अशा पुरो नातल्यार अशी पुरा पत्रीक बरें म्हाका वाज्यो दिवचे खंयचे 9 बुक हांव आयिल्लें तशें हांगेले तांणी वामन वामन पुराय देवस्थानाचे आजे ताजे पुरा खबर उलयतना मागीर दोळ तागेर टेबलार आसूची बुकार आशी वयर तुका दित तुगो घरा व्हरूंक तूं बैस आतां आयक पूण म्हाका पंचादीक ताणें बद्द जावन ताका पंचादीक इश्ट ना पंचादीकेक बघनच जे म्हणचे ताणें आनीक तागेले शिकिल्लो व्हड पाठ म्हळ्यार कोणालेय विशय मागशी सुनू उल्लोचना जम तागे एदूर कोणालेय दूर वय सांगू नजे तो वय सांगना तसो एक महान गुण तागेले शिकले तशें हांव बूक कितले काय म्हळ्यार एक म्हयनो पुढे कितें आमी लास्ट ताका कोंकणी केंद्रा भेटू आयिल्लो म्हळ्यार एक राजा रवी वर्माल पेंटिंग्साचे एक दट बूक ते आनी एक दिन न्हू डेल्लीसून पेटयलेले मग 2 हांव ते अशी अशी गब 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 एक बुक्कीन अशी हांव पळयत तूं जाय जाल्यार व्हर शकुंतला म्हळां नाक बसती माम ह्याय लायतले बूक तूं पळय सुरवेक आनी हाका कसले नंबर ताय घाल जाय न्ही म्हाका नाका न्ही तूं व्हर म्हळां ना व्हर न्ही व्हर तशें तो म्हाका मस्त बूक ताणें आगेले ते गुलजार पदा ट्रान्सलेशना बूक अशा पुरो खंयचे पुरो लायक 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 बूक हांव बसती मामान म्हाका दिव न्हू हांव वाजिल्लें आसा तसर तागेले एक बुक्का एक तागेले एक मोग वय तागेले दोळ्या शक्ती कुंदवता आयल्यार तो वाजितालो आनी हांव एक युथ ऑफ GSB तूं काणी सांगताली महात्मांगेली कथामाळ ती प्रत्येक काणी आयकून मिगेर प्रसार जाल्ले ते 5 मिनिटांत तागेले फोन येवन सांगचे पळय तूं हांगा दोनी कडेन तूं कन्नड शब्द सांगला तूं कोंकणी सांगू येशील थंय तशें म्हाका प्रतीपन ती काणी सांगतना वा मन एकलो आयकता ते तुका हांव आतां आमगे आयकता आसता पुरो म्हूण तुका भावन स्कीम वय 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 तशी तसं लेख ते डिसेंबरांत न्हय डिसेंबर 9 तारीखेक तो आमगेले घर कडेन आयला वय वय म्हाका उडक आसता तेव्हा कशी ना किण्या ते वच्चो काज हटार म्हणल्यार म्हणके आयला तागेले ड्रायव्हरांनी फोन केलो ताणें भायर सरता हांव तुमगे तेता एक दीस फुडें आयलें म्हाका एक लायक एक हें जावका बेडशीट हें केलें नवें आशिल्लें वामन माम हें घे आनी वापस आमी हें करून घेवन हें तुवें यूज कर का म्हण
तशें न्हय तूं बैस म्हणून बसलो मागीर जाव का म्हाका विंगड जाव का दोनी विंगड जाव का सीधा चमकलेंची वच्चो न्हू आमी डी मार्ट हांगा भारत हें आसा पळय कार ताजे लागींची जाला थंय डी मार्टा वचून घेवन हो व्हील चॅरार आसा ते व्हील चॅर समीत ताका थंय हाजेर आमी व्हरून सेकंड फ्लोर व्हेलो थंय अशी म्हणून ताका तोंड आनी भारी खुशी जाला आनी अमके अमके दोनी घेतलो ताणें आनी घेवन वापस ताका कारार बसोवन की आनी जेवणा यो म्हूण म्हणटा ना जेवणा पायत गो आं आयलो कुठले ಸ್ವಲ್ಪ रेस्ट हा टायर्ड जाल्लो जेवणाक ताका जेवक येयलो पुरो केलेलो आमी एक चमची जेवला तो तितलेच दॅट इज द लास्ट विजीट जेवणा विषयारी मस्त एक आस्थेन मस्त एक आत्मीयतेन तो तावळी पुरा जाणाक जेवणाचे विशय केन्नाय जेवणा आपया ताका जेवणा यो रे जेवणा आपया ब्राह्मणा सांगला म्हणून आनी म्हणचे ताणें ते दीस मात्र म्हाका सांगलें किण्या हांव ಸ್ವಲ್ಪ बसता तूं कृष्णार पडकर आनी जेव म्हळ्यार तागेलें एक उत्तर आनी त्या वेळा ताणें आमगेलें सांगलें आमी एक दुबय वचून येवया दुबय वच्चा डिसेंबर 9 तारीख वय दुबय वच्चा किण्या आनी म्हाका देशपांडे लागीं न्हू पुरो वच्चा आस म्हण जायत हांव येता म्हूण म्हणलें म्हळ्यार मस्त तागेलो तूं एक आधार स्तंभ जावन तूं तागेलो तूं आशिल्लो मस्त प्रयाणांत तूं तागेले एक फाटीबलाक राबून व्हड भाग्य की म्हूण लागता प्रयाण करचे वेळार आमकां एक आतंक आसता खंय कसले जायत की अवघड म्हळ्यार तागेलो हटार तो वतस तागेलो देह ताका सामर्थ्य तितल्याच की ना म्हूण आमकां गोत नाशिल्लें जाल्यार तुमी ताका एक फाटीबल अशी राबून मध्येन तूं तागेले आरोग्य परिस्थिती अशी जाता आसतना हांव तुका एक फोन केलो मामन आमकां आमगेल्या हातान तूं नाशिल्लें तें इतलें म्हळ्यार तागेलें सामर्थ्य तागेलें एक स्पिरीट म्हाका भंय करचें सुरजल कडेन कितें जालें तागेलें एक हें आस पळय हट आस पळय त्या हट ताका कोणाकय आटापुचा जायनाशिल्लें तागेलें हटा म्हळ्यार तो छांग हट तें सात्वीक जावन आशिल्लें एक हट करता म्हळ्यार एक त्या इन्सिडेंट जाता रे हांव सांगता रे कांय 7-8 वळ चमकली तुमी तशी तुमी तागेले फाटीबल आशिल्लीं जी तशी साहित्यीक कामान तूं आनी सकट तागेले कार्यरंगाचें काम ताज्यान कोरका म्हणून कसं पुरो दिसता पळय तें तुगेले घरान ताणें करेला तुगेले तागेले एक मानसपुत्रीशी जावन तूं ताका लागीं राबून ताका कडे कालार तागेले एक मस्त तुमी दोग जाणांनी तागेले सेव केलेलो आसा वैयक्तीक जावन हांव तुमकां त्या विशयार मस्त चिरवणी जावन आसा विश्व कोंकणी केंद्र तुमगेले एक काम तुमी कसं केलां तागेले फाटीबला राबून एक तागेले लागीं राबून तुमी काम केलेलें आसा ताकाय हांव तुमकां मस्त आभार जावन आसाची आज हे विस्तृत जावन आशिल्लें एक चर्चा एक कसं म्हणत आमी उडगासाचे एक वांटून घेतचे आमी काम केलें वामन आमो खंडीत जावन हें पळयता आसता म्हळ्यार एक आमकां एक भावना दिसची तितले एक आत्मीय जावन आयले कार्यक्रम ह्या 4 दिसाचे कार्यक्रम अशी शकुंतल माय वापस येता विंगडांक ओटू उल्लोचाक येतली ह्या कार्यक्रम अशी सरणी 14 तारीख ताय विंगड जना ओटू आमी तागेले ओटू लागीं दाखून ताका पळयले लागले एक ओटू आमी ताका दवरून व्यक्तित्व तागेलें निरूपण करूं प्रयत्न करताची इतलो काल तुमी एक घंट भर हे कार्यक्रम पळयल्याक तुमकां सगळ्यांक हांव मनान देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय दोग जाणांक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा हांगा हे कार्यक्रम समाप्त जाता नमस्कार.